ही म्हाका भयणीन दिल्ली गडाची केळी. तेंगेर गड पिकलेलो. केळी दिल्ली थोडी खपली काल. खपली म्हटल्यार विकली. आनी आतां कोण घेयना जाल्यार मागीर खावपाचें. कितें जाला पळय तेंकां. भायल्यान अशें आसा म्हणून भितरल्यान बरी आसता ती. खावपाक बरी लागता. तेंच्या गडाक जाल्ले खूब गड जाल्ले ल्हान ल्हान. म्हटल्यार थोडे पिकूंक ना. पिकलेलो गड एक काडून दिल्लो म्हाका काल. वयर दिल्लो भयणीगेर गेल्ल्या कडेन वीक म्हणून. नाजाल्यार खा. हांवें ती हाडून विकली. ये आज रथाक. आमच्या गांवांत रथ आसा. थंय वत न्ही भायर म्हणून हांगा बसले मंडपान देवळाच्या. गुंततले आनी वत गेल्या उपरांत भायर बसतले. आर्को बी केला पळय. एंट्री गुंतता हांव फुलां. गुंतूंक सुद्दां फावलें ना म्हाका काल. तशेंच गेले गुंतलून दवरून. थंडी कसली रे बाबा. सगळ्यांनी रथाक येया सांजे. जेवण महाप्रसाद आसा. रथाचो आसता.